भयणीन चोराक गोट दवरला भयणीन चोराक गोट दवरला अरे आवट या पुलिशे काढूक म्हाका धाडला ओय भयणीन चोराक गोट दवरला अरे तो चोर दारूय चोरतालो आनी भयणीकूय चोर केरयतालो आवट वयता अरे तू कितें उलोयनाका पुलिशेचें घर खूंय पडटा पुलिसाचें घर तुवें अशें वचपाचें थंयसर एक माड मेळटा माडा उपरांत रायट मारपाचें थंयसर एक आंबो मेळटा आंब्या उपरांत लेफ्ट मारपाचें मागीर थंयसर पुलिसाचें घर पडटा पुलीस बरोस पयस रावता तशें तूं हांव बेगीन वचून येता वयता ना वचनाका मातशें राव फायदो काडपाक टायम येयलो ए पारकोणी घाल हेड्या पारकोणी पारकोणी घालून हेडपाची हय पारकोणी गायल्यार तूं म्हाका कितें दितलो पारकोणी घाल्यार तुका हांव येचय तुका पयशे आय डॉलर दितालो डॉलर दितलो ओके ओके चोय एक पारकोणी घाल तुका कळ्ळें तुका न्ही आयका सोमदिराचें उदक सांजेच्या वेळार कित्याक गरम जाता सांजेच्या वेळार सूर्य उदकांत बुडटा तेन्ना उदक शिजता ताचे उबेन उदक गरम जाता सारकें सांगून मरे पहाड घेवन घ्या पयशे म्हजे दिल्यार जाता हांव आतां वयता तू म्हाका घाल झालो ना खूंय पयशे घेवन वयता हांवें पारकोणी तुका घालपाची हय घाल ओके म्हजे पोतीन 5 बेबे आसले हय एका बेब्यान पोत्यांतल्यान उडकी मारली कितले बेबे उरले लॉलियाचो इझी गायला तुजे पत्त्यान 5 बेबे आसले एका बेबान उडकी मारली 4 उरले ना अरे 5 उरले अरे 4 उरले ना रे 5 उरले 5 कितले उरले म्हजे पोतीन 5 बेबे आसले एका बेब्यान उडकी मारली म्हजी भयण आयली बेब्याक धरलो आनी पोत्तून पोत्यान घातलो 5 उरले आजारी भयण आनी त्या वक्ताक खूंय आलो रे मेलोली पाड पडली म्हजे पयशे दिल्यार जाता हांव आतां वयता आजी बरें हा मरे कितें गेले ए जालना आनी घाल आनी घाल रे आनी पारकोणी तुका घालपाक आनी घे घाल हय चोयता आतां दाखय तुका म्हजे पोतीन 5 बेबे आसले तू तेजी घालता कितें रे एक बेबो पोत्यांतल्यान उडकी मारून भायर सरून धांवलो कितले बेबे उरले हांव तेची पोतून गायला त्या खबर ना आन्सर ऑलरेडी ताणें सांगलो म्हूण 5 बेबे आसले एक बेबे उडकी मारली कितले उरले बरे अरे 5 उरले ना 4 उरले 5 उरले ना 4 उरले हांव तुका सांगता 5 उरले म्हूण अरे 4च उरले रे 4 कितले उरले एका बेब्यान उडकी मारली उडकी मारून बेबो शेतान पावलो आनी भयणी भयण तुयसर त्या वेळार येवंकूच ना 4च उरले पयशे म्हजे दिल्यार जाता हांव आतां वयता तू आतां वचनाका म्हजें एक तुका आसा तूं म्हाका पारकोणे घालतलो चोय तुज्या घरांत हांवें 5 आंबे हाडले आनी दवरले 2 आंबे हुंदरांनी खायले कितले उरले 5 उरले 5 उरले चोय 5 आंबे हाडले 2 हुंदरांनी खायले कितले उरले 5 उरले 5 उरले 5च उरले 5 कितले उरले आमचे घरांत येवरूच ना आंबे कशे खातले ते म्हजे दिल्यार जाता हांव आतां वयता आमचे घरांत चोर आयला भयणीन पुलिशेक